can oppose. All belongs to the tribal department. Sorry, tribal people. It is a tribal area. The tribal area had to be notified by TCP department. Till now, you have not done it. Why you have not done? You have not done. I am telling you this thing that because of this builder thing, you have not happened. So, I can't understand. Like you are saying that board will do. I want the notification of the board. And I'm telling you, whoever has done before this also, they have tried to do the changes, they have tried to do a lot of things. They are no more. They are no more because this entire stretch belongs to God and everybody is worshipping Devi Sateri. You might be knowing Devi Sateri. Whoever, no, I am telling you why. Your minister doesn't know. I told him in the assembly that you don't mess up with these things. Before that also, they tried to construct something long back. This thing, Palin Lake. You can understand the sensitivity. It is not just what you are doing, converting. There is a sentiment connected to this place, which you all don't want to understand. You all are directly, like the board is directly passing what you want to say. The board is directly passing. But you have not reached out to the people. When you are taking suggestions, it is your responsibility to reach out to the people and understand the particular area, what exactly is there on that area. But I don't know why you all are doing this. Then there is a sensitive places are there. You all have to understand, you have to realize that we have to be with the people, not with these mafias, leaders, who are, I am not talking about the environment concept, but this is very important. We are here to raise our objections with the village, with ST representative, both the villages, Kuka and Palin villages are together. Others from Modeling also, they have also come together. We had objected on survey numbers. We have approved some of the survey numbers. And these survey numbers we have recently put up and on 24th, you are last year. Right? So, we want that this should be rejected. I am warning you all, this should be rejected. Both Kurka as well as Palin Shilda. Otherwise, I don't know what will happen. And from the villagers, I will tell you. I will tell them, and along with the villagers, we'll go to the God. We'll put our Garane. We'll put our Garane and we'll keep this. You know what is Garane. So we'll worship our God, we'll call our God, we'll say that whoever is doing these things, then you don't tell me what will happen. Please, this is my request to you, because you are understanding, you need to understand. Your board, I don't know what the board is doing, just give me the notification. So, including 42/1 and 42/2, that also we have submitted. You have not, you need to revert it back. Because there is Matarichi Ghumti, that also we have mentioned. I mentioned in the assembly as well. Yes. You remember that? But you have approved it. And your signatures are there. You are sitting on, if you are sitting on this chair, you are representing the CP department. So it is your responsibility. Anybody will tell anything. You are right now sitting, you have your family. You have your family. Nishta, I don't know what he is doing up to. Whoever tells you something, you don't sign on it. You think, you need to understand, you are a government representative, you are a government servant. I am an elected representative. I have a responsibility with my people. So, I was the officer. आमचे गोंयचे जे गांवडा कुणबी वयली जे ट्रायबल लोक जे आसा ताचो सो तुमकां जशें आतां सरान केला एक्सप्लेन कर प्लीज एक गोष्ट तुमी लक्षांत दवरपाक जाय की गोंय जें आसा पळय
गोंय जे हांगासर वसयला ह्या उच्चभ्रू अर्थांनी वचूंक ना, ज्या तुमच्या बोर्डाचेर इन मेजॉरिटी आसा तेंच्यांनी वचूंक ना, ते आमी म्हाज्या पुर्वजांनी, सराच्या पुर्वजांनी, ह्याच्या पुर्वजांनी आमी वचयल्लें आसा. वा तें परशुरामान बाण मारून हें केलें म्हणटा पळय काय न्हू, दिस इज अ मीथ. ओके, आयज चल्लां कितें खबर आसा गोंयांत, आयज चल्लां गोंयांत अशें जशें ते सरान सांगता ते प्रमाणे तुमी ग्रावंड रियलिटी आसा न्ही थंय वचून जे तुमचे बिल्डर लॉबी आसा हे तुमचे कडेन जेन्ना हे करता हांगासर प्रोड्यूस करता तुमी ते ग्रावंडार वचून पळयना बाबा तो हेचो जी जागा आसा ती कशा प्रकारे तेजे हें आसा, देवान तेजी निर्मिती कशी केल्ली आसा, हे अशे अशे गांव आसा ते अशे तेजे फायद्याशी कित्याक आसा, कळ्ळें न्ही. हेची सगळी स्टडी जावपाक जाय मॅडम, कळ्ळें न्ही. आयज तुमकां खबर आसा ह्या क्षणांत हे जे सगळें आज जे हे चल्लेलें आसा अन्याय अत्याचार जो आसा हो ट्रायबलांचेर चल्लेलो आसा. तुमी पळयात मरिना पळया मागीर ते चिंबला आतां मिली मोलाचो हें आसा थंयसरूय तुमी घालून ते कळ्ळें नाका, सगळे सगळे हो अडवळपा नांव घेता हांव, हो अडवळपा सारको हो जो बिल्डर जो आसा न्ही तेणी वचत थंय गोंयांत उच्चार मांडला, कळ्ळें न्ही. इतको उच्चार मांडला तेका कांयच पडलेलें ना. काणकोण कन्स्ट्रक्शन कितें हांवें जाल्यार पळोवंक ना म्हाज्या हितून आयज पर्यंत म्हाजे हितून लायफान केन्ना गव्हर्मेंट प्रपोजला खातीर देब्याची सागोगराची यांची जागा कितें केल्ली म्हणून पब्लीक पर्पजा खातीर एक्वायर केल्ली म्हणून तुमी करता कित्याचेर करता, फक्त आमी जे आमचे लायव्हलीहूड चलयता पळय काय न्ही तेंचे वॉन्ट्स कितें, तेंच्यो गरजो कितें बारीक आसा, तेंकां अशें कितें दिलें जाल्यार तेंचे मदीं फूड घातली अशें तुमचें हेंकां दिसता, मिनिस्टरांक दिसता, हेंकां सगळ्यांक दिसता. आनी त्या प्रमाणे तुमी कितें करता, वागता, ग्रांटेड घेता. आतां सगळ्यांत प्रश्न केला जेन्ना तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन दिली आमचें कर्तव्य न्ही, एज अ ऑफिसर आमचें कर्तव्य न्ही तेंकां बाबा एक वळीचें उत्तर बाबा तुमचें हें आसा ती जे तुमी मागणी केल्ली ती आसा ती आमच्या कोर्टान मान्य करूंक ना. ओके, आमी पळयताली मागीर तुमी आमकां म्हणजे नदरअंदाज करून ते आमचे सगळें सरान सांगता त्या प्रमाणे तुमी खंयचे टोपलीन ते उडयता ती घालता ते व्हॅल्यू करून ना ते तशें काम करता. आतां तुमी म्हणटली कितें म्हाका खबर आसा एज लायक यू समटायम आय यूज टू ऑल्सो सीट हें ते हांव हें करूंक शकना, बट कशें आसा थोडे जे कांय हें आसता ते तेंचे नदरेक हाडपाक जाय. हांव तुजे कडेन डायरेक्टली उलयतां तुमच्या बोर्डान जे कोण बसलेले आसा काय न्ही हेंच्यांनी आमची फॅमिलीक नागयल्ली आसा, लुटला आमच्यो जमिनी आनी तेंचे जे आतां न्हू तेंच्या पुर्वजांनी पयलीं लुटले आमकां लेट इट गो ऑन रेकॉर्ड. आनी तेंचे वंशज जे आसा न्ही उरले सुरले आसा ते आमचे सगळे ते व्हरतात अशें तरेन. म्हणजे आमी कोण कुत्री माजरां कसले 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 क्रिएचर आमी म्हणजे तुमच्या हेतून आमकां रावपाक अधिकार ना. हांवें आतां सगळें स्पीच केल्ली घाला न्ही ते नाका आमकां काय कितें मेळटा ती वखदां बी घालून विश बी घालून मार उडया ट्रायबलांक अशें म्हणचें पडलें न्ही आतां. अरे कितें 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 म्हणून सोचपाचें म्हणजे जाल्यार कितें आसा जाल्यार तांकां रिकॉर्ड करून म्हाजें आयकोपाक आसा न्ही तांकां दी करून तेंच्या हाका बोर्डाक दी दवर असो गोविंद शिरोडकार नांवाचो हांगासर जो आसा न्हू एसटीचो लिडर जो आसा न्हू तेंचो प्रेसिडेंट आसा तो असो अशें उलयलो न्हू लेट इट गो ऑन मिनिस्टर इज ऑल्सो तेका वचून ते की आज जो लोक जो आसा एसटी सरांनी सांगत हे व्हडलें रिव्होल्युशन व्हडली क्रांती जातली. हे पळय हांव जो आसा भगवान बिरसा मुंडा आमचे जे हें आसा मुंडा कल्चर जे आसा तुमचे झारखंडचो त्या हितूनचो वयाच्या 25व्या वर्सा जल जंगल आनी जमीन हेच्या खातीर तांचो इंग्रजांनी जीव घेतलो मारलो तेका बरोबर. आनी तुमी कितें करता सांगता गव्हर्मेंट म्हणून म्हणटा हांव उलयता ते रिकॉर्डार वतली आमच्यो कांय ज्यो हेच्या फॉरेस्ट रायटाच्यो मागण्यो आसा कळ्ळें शेड्यूल एरिया तुमी कित्याक करिना सर इतक्याच खातीर करिना कळ्ळें न्ही. शेड्यूल एरिया हे जाल्यो काय न्हू हेंकां तितून आमच्या हितून इंटरफेर करपाक कळ्ळें न्ही. म्हणून शेड्यूल एरिया आमची मागणी आसा न्ही ते हें करिना मान्य करिना
मॅडम हें हांव तुमकां सांगता मागीर आमची तुमचे काय हें आसा म्हाका सगळे मिनिस्टर आसा म्हाजे बरे मित्र आसा पूण हांवें केन्नाच तेंचे कडेन कळ्ळें न्ही म्हाज्या स्वताच्या हेच्या खातीर कांय केन्नाच म्हणूंक ना हांवें मागलें हे आमचे बारीक जे सर जे आसा जेंच्या खातीर आतां हें करता सॅक्रिफायस करता कळ्ळें इज द ओन्ली वन पर्सन इन दीस गव्हर्मेंट जो हेचो आमच्या बारीक बापाचो आवाज जाता हितून आवाज करता कळ्ळें न्ही तशें म्हाकाय दिसता कळ्ळें न्ही म्हाका म्हाज्या खातीर कांय ना देवान सगळें दिलें कळ्ळें परंतु प्लीज तुम्ही तुमच्या हेतून सरांक सांगल्या त्या प्रमाणे सत्सद्विवेक बुद्धीक हें तोडून दी प्रश्न करता काय जाता आनी प्रश्न करता आमी आमचे भावली बी बसल्या फुडें लोक कितें आसा ते आमकां हें करून आमच्या ऑफिसान कसो याद उरता तेजे बरोबर न्ही ताटकण्या खातीर सो काही लोकांचं जे म्हणजे आम्ही तुमचा उपदेश दिवपाक येवना परंतु हो जो इंडस्ट्रीज पळय जाता हे लोकांचे व्हेरी सांगतो ते काबार मानव जातीचो हें आसा मानव जात जे आसा काय न्हू तेजे कडेन आमी कितें करिना न्याय करिना अरे बाबा तुम्ही जे आसा न्हू पयसो कर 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 करून कितके करतले कितक्या पिढ्या खातीर करतले तुमी आनी ती मागीर कितें कश्ट करतना खायतली ना ते पसता करूं न्ही तांच्या पिढ्यान फुडल्या कश्ट आम्ही करना आता सो थँक्यू तुमचो पांय जो पळय लागतलो कितले वर्सां जाले आमच्या जाणट्यांनी सांबाळून दवरलो कित्याक तुजी आमची तरणाटी भुरगीं आहा पळय तुमच्या आदी तो गोंय सोबीत काय उंचो फाल्यां समज जर तो डोंगर गेलो जाल्यार आमची जे सगळी बांयो आसा जे आमची तळया जे गणपती आमी पायता रोखडेच बरें सुकून पडटा आमकां फाल्यां गणपतीचो पावपाक तुमकां पडटा तुमी जाणा दोगांचे कॉन्फिडन्स जायत जाल्यार शिकयता तुमकां टेक्निकली कितें जाता तशें आमच्या गांवांत आयज 95% ट्रायबल लोकेशन ऑफिशियली सीटा पंचायतीन 52.24% फाल्यां समज जर हेजे जाग्यार भायले लोक येयले म्हणजे आमचे गांवचे सोडून आनी कोण लोक येयले जाल्यार आमचे जे रायट्स आहा आमकां जो गव्हर्मेंटचो फंड येता आमकां गव्हर्मेंटान जे प्रोटेक्शन दिता ते आमकां आमचे हळू हळू कमी जायता आयज ट्रायबल मिनिस्टर आमच्या इनिशिएटीव घेतलो की आमच्या गांवांत कॉम्पिटिशन आनी तो सगळ्यांक ट्राय करता फाटलीच आमकां 10 वर्सां जालीं उदक मात सुद्दां येनासलें एक पयल्यान येताले पयल्यान समज चुकलो जाल्यार 2 दिसांनी 3 दिसांनी आमकां उदक येतालें बायलो आपल्या भुरग्यांक गोडशे घेवन तांचेर वयताले उदक घालपाक आयज सर येयल्यार आमकां उदक येयल्यार दिसाक 1 वर 2 वर तरी उदक येता फाल्यां समज इतले तर उदक उदक बिल्डींग येयली वयले दोंगराचेर जाल्यार आमकां मात उदक सोडून मेळपाना पयलू पायपलायन वयता ती तिकय आमच्या जो जाणट्यांनी देवस्थान आमचे जे शिमो आहा सरान तुमकां संविधानान सांगले 42 बार 1 42 बार 2 50 बार 1 54 55 हे पांय गांवचे शिमो आमकां खबर आमच्या गांवांत कितें आहा आमकां कोणाचे वायटूय जालें ना म्हण आयज तुमकां ओपनली सांगलें कितें आहा हेजे पयलू जे जे कोणी हांगसर कमिशन दिवपाक सोदले जाल्यार एका वावरलो आनी थोडे जाण हे गोंयांत हे संवसारांत ना सुद्दां काम करताना सरान कसं सांगलें मानाय जो फुडें फुडें एक्सपायर जालो ह्यो जी गरजो आसा ही गांवांत घडल्या कित्याक लागून आमचे श्री सातेरी देवी जी आमी चवथीची तिका मान दिता तुमी जाणा सातेरी देवी म्हणल्यार कोण ती जमनीची देवी आयज ते देवीन तशेंच आमचे शिमेकार आहा ते सगळे नंबर हे भितर पडटा तशेंच राखणदार आमचे तशेंच देवसार आसा देव आसा आमचे सगळ्यांचे कुलदेव आसा हे देवांनी तो गांव सांबाळलो गांवकारांक सांबाळलो म्हणून हो गांव उरलो नाजाल्यार हो 2007 गांव काबार जावन पडटलो आयज आमच्या गांवांत पळयलें जाल्यार आमच्या खातीर फेसिलिटी गार्बेजाची ना ड्रेनेज फेसिलिटी सारकी ना बाकीच्यो गरजेच्यो ज्यो फेसिलिटी आसा त्योय ना आमचे खातीर समज जर फेसिलिटी ना जाल्यार ह्या लोकांक फेसिलिटी कशी करतली आमचें कितें जालां मनशाचें आयज खंयच्या वाटेन आमी धांवता हांवें थंय जीव आसा बारीक बारीक जीव आसा इन्सेक्ट आसूं बर्ड्स आसूं रेप्टायल्स आसूं आमचे कोण दोंगराक तेकोन ते स्नेक्स सगळे देंवता तो ते आपले हॅबिटेटान वयता कोणाक त्रास करिना आयज
त्या दोंगरा वयर समज जर तूं सगळी नाशाडी करून उडयली फाल्यां हे जे आमचे जीव आसा ते वयतले म्हणून एक देवान तुमकां एक जागो धरता तो म्हणटा दोंगर रावपाक होच जर तर दोंगर काबार करून उडयलो जाल्यार हे आमच्या गांवांनी पावतले आमच्या घरांनी पावतले फाल्यां आमचे मदीं भेदभाव तुमचे मदीं देवान जी तुमच्या आधी जमी सांबाळून दवरलेली आयज मागता भितर जमीन काबार तशेंच आयज जर तर तुमी पळयत गोंयभर अशें चालू आसा महाराष्ट्र सगळे गोंयभरचे दोंगर जे आसा ते सांबाळ आनी ल्हान भुरगे आहा आमकां आयज गोंयांत रावतलो म्हणून दोंगर जाता कितें रावो नाका पूण जाणटेनी आमकां मातयेर तयार केल्लो म्हणून आमकां आमी गांवांत रावता आमकां हो गांव सोडून भायर वचपाक आमकां उमेद येयना ते आमी मातयेर तयार केल्लो ते जमनीक आमी आमची आवय म्हणटा आमी देवी म्हणटा ते जमनीक जसो जसो तुमचें कर्तव्य आसा थंय आमचेंय कर्तव्य सांबाळप तुमकां देवा कृपेन एक गोष्टी कितें आसा ती जमीन सांबाळपाक जाय गोंयांत इतलो जागो ना की व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींग हाडटली म्हाका गोंय सांबाळ्ळें आनी जागो सांबाळ्ळो फुडले बिल्डी खातीर आमी मोटरी वयतले आमी 60 वर्सां फाटीं सुकलो तांकां सांगता खबर पूण म्हाज्या हो गांव जागो आसा गोंय आसा दुनिया दिवो तुमकां फाल्यां हीट वेव क्लायमेट चेंज फ्लडींग हे पळोवपाक आमी जिवचे आयज जर हे सगळें चालू उरले जशें देल्ली जाला आनी देल्ली थंय जाला म्हण आयज गोंयान एका सुशेग घेवपाक फाल्यां आमी 10 वर्सांनी पळोवपाक मेळटा मॅडम हांव सांगता एक्चुली म्हाजें लायफ खंय सेटल ना आनी लायक सेल्फ एम्प्लॉयड म्हाका न्हू गांवांत कितें जाल्यार करता गांव जेन्ना आमचो सर येयलो न्ही तेन्ना आमकां सगळें बरी दिसली गांवांत तेन्ना खूब गांवांत आमकां दवरतलो सिंगल केन्ना बेनिफिटा वयतलो पळय तेन्ना तुका देव करता लोकां पासून बरोबर तेन्नाय तुका देव करता वॉट इज रायट जेन्ना तूं दुसऱ्या पासून तूं दादा तुका गांवा पासून कितें करता पळय तेन्ना स्वता तुका देवाचो रिवॉर्ड आसता सो आमचो 44 बार 1 आसा तो एक्चुली तेज्या सकयल आसा पळय तो स्लो स्प्रींग आहा ही स्प्रींग म्हाका दिसता इतल्या वर्सांची स्प्रींग ती कोणूच नको मनशाक ती घेता कितें इतलो सो कितें आसा ही स्प्रिंग आमकां जेन्ना उदीक आमकां जाय तेन्ना गव्हर्मेंट दिवंक शकना स्प्रींग पळय थिंगा आसा तेका आमी कितें पूण एक बायोडायवर्सिटी प्रोजेक्ट म्हणून तुमी कितें करूंक शकता तुमी गव्हर्मेंटाक कळो नाका गव्हर्मेंटाक विप्रोवो जाय सगळे जागे सो फायनली कितें आसता जेन्ना एक बिल्डर घेता आमकां जर ती गांवांत सुविधा ना जाल्यार तिंकां तुमी खंयच्यान हाडटले गव्हर्मेंट तिंकां खंयच्यान उदीक दितले आमचो शेअर वयतलो तिंकां सो आमी एज अ बारीक लोक मागीर आमकां जे पयशे नासता ती स्पेंड करून आमकां टँकर हाडपाक आनी कितें हाडपाक सो आमकां ती पॉसिबिलिटी ना सो ते कितें करता आपणाक जाय तें करता तिकडे व्हरता कितें तिकडे पयशांचो रेन आसता तिकडे पयशांचे सारके बॅगा भरलेले आसता आनी कितें आसा जेन्ना आमी लोक आमचो लोक कितें कमिशनाक टाक्सेशन वयता पळय तुमचे पार्ट ऑफ ती पंचायत आनी केसीकार त्रास करता कित्याक कितें आमकां एज अ मिनिस्टर आमकां बहुत स्लेव जावपाक तिका स्लेवूच बारीक एज अ एसटी कम्युनिटी आमकां सदांच तेंच्या पांया कडेन रावपाक जाय स्लेव ना जाल्यार तेंचे कशें जातलें तिंकां तें सोदमूच येना आमी बाबा वयर सरले जाल्यार आमच्या पांया कडेन कशें आमी रावतले मिनिस्टराक सदांच आमी स्लेव जाल्ले जाय सो आमचो गांव आमकां राखपाक खूब आमी एज अ आमच्या वांगडा आतां लोक ना जाय पूण आमी सदांच वावरतात कित्याक फाल्यां सकाळीं कितें संघर्श येता जाल्यार म्हाजें कितें गांव आसतलें आनी त्रास जातले खूब त्रास जातले की आमकां आतां एक्चुली तूं आमच्या कोर्टान तूं येत न्हू एवरी कोण मातलो पळय थिंगा उदीक तुका मेळटलें पूण तूं लीक करतलें पळय जाल्यार तुका उदीक मेळटलें इतलो सोबीत ध्यान तो राखून दवरलो पळय जागो आसा आनी आमचे रिच्युअल्स जाता पळय ते दोंगराचेर सुद्दां जाय जे जे व्हडले व्हडले रिच्युअल्स आसता पळय ते तूं दोंगराचेर स्टार्ट जाता मागीर ते देवळांनी पावता सो ते आमकां करूंक मेळटा कित्याक आतां जाणा तुमी जेन्ना तुमी बिल्डींगे येयले कितें येयले ते ऑब्जेक्शन हाडटा स्पीकर आमकां आवाज करता आनी कितें डिस्टर्बन करता कितें वाजयता कित्याक डिस्टर्बन करता सो हें आमकां फुडें मागीर करूंक जाता कित्याक तुमी म्हणटले तिका मागीर डिस्टर्बन जाता आनी कंप्लेनी जातले मागीर आनी हेच आमी गांवाक लागून वावरता म्हणून आमची कंप्लेनी जाता बट वी आर नॉट सिटींग विथ दॅट वी वॉन्ट टू गो अहेड फॉर पीपल सो आमी रिक्वेस्ट करता मॅडम तुका कित्याक गांवांत आमच्या कुर्ता गांवांत आमी सारके कित्याक आमकां कोण पळयना सुद्दां एक्चुली सो एमएलए सर येयलेल्याक पळय कोणूय तेका येयलो भुरगो तेजी सिंप्लिसिटी सांगता आमकां सुद्दां एक एक टायम
जाल्यार एक कितें आसता पळय नाका आसता कित्याक तो ऑपोजिशन आसता तो आमच्या मदली एक सराटी कितें हांगा आपणा पळय कितें नाका पळय तितलेंय करून घेता ते गांवाक वचोन जे तेजे अगेन्स्ट उलयता पळय तुका फर्स्ट प्रिफरन्स दिता आनी हांव ताका एक्चुली म्हाजो सर म्हणून हांव ताका एक टायम लोकांक सांगता हांव सॅल्यूट करता म्हणटा कित्याक जे भशेन तो वावरता पळय हांवें लायफान म्हाज्या गोंयांत केन्नाच पळयना जे भशेन तो रिप्रेझेंट करता कित्याक एवरी मिनिस्टर इज बॉदर अबाउट ह्या मनी ओन्ली कित्याक हांव नको दिता इतले पयशे कित्याक जाय ते फायनली देव जाण आमचें कितें आसता तें वेरी स्टँड देव गॉड नोज वी कॅनॉट चीट गॉड वी कॅन चीट यू एंड फॉर अस पीपल मिनिस्टर कॅन चीट अस बट वन थिंग रिमेंबर वी कॅनॉट चीट गॉड गॉड विल जज वन डे ही विल जज and the time will come to judge. No one will spare, no one will be spared. He will judge one day. So I request you, anything comes to you, when our things comes to you, please reply to us, sir. Because he is not only working for Santander, he is working for all over Goa. And his burden is for Goa, not only for our constitution, but entire. Now you can see who is coming before you. Any objection, any minister is coming. Any opposition is coming because of their religious and because of Goa. He is the only one who will see in your life. And in the future also, he will be doing a very good job. I know he's God and he's over his life because he is working for people, not for money. And he will be not. He is getting a lot of offers and all, but he is not depending on that. He is depending on people because you don't want curses. Curses will get the one who go against God. People curses, you know what will happen. He is definitely for minister or whoever is doing wrong things, he have to face that. He has to face that curses. He as a religious representative, he request anything comes and any objection comes, please give us the reply to our minister. So आम्ही सिंपल सांगता की तुमकां आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ एसटी village representative of Palem, village representative of Kurka, both the villages, and त्यांनी सांगला की ज्या सांगले and why it is very important. आणि मेनली हांव एक सांगपाक सोदता की आतां जेन्ना पोर्चुगीज राजवट आसली गोंयांत 450 वर्सां आमच्या स्वतंत्र सैनिकांनी आमी झूज दिलें तेजे नंतर गोंयांत स्वतंत्र मेळ्ळें आनी गोंय लिबरेट जालें जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तेन्ना इतली ग्रिनरी आसली की ह्या पोर्चुगीजांनी पासून ह्या दोंगरांचेर आदर न्हू तेंकांय खबर आसली की हे दोंगर जे आसा ह्या दोंगराक आमी देव मानता देव आनी तेका लागून आमी ह्या दोंगरांक पुजा करता आयज आमी हिंदू प्रत्येक जे आमचे कार्य आसा ते ह्या दोंगरा वयल्यान हाडून जावं हे वर्शीप करून देवाक आमी अर्पण करता हेजो कारण कितें आसा कित्याक आमच्या हिंदू ग्रंथांनी बरयल्लें आसा की हे सगळें आसा हे समर्पीत रितीन आमी राखपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय आनी त्याच निमित्तान हांव तुमकां सांगता की पुर्चुगीजां पासून तेजेर हात घालूंक ना पण आयज आमचो हो सरकार जो आसा तो तेंचेर हात घालता आयज आमचो सरकार हे व्हडले व्हडले दोंगर जे आसा ते सुकयता हे कोणी बिल्डर लॉबी जावं खंयची लॉबी येता ते आमकां हें करता आनी जे करता ते टोटल इलिगल आमच्या कायद्यान पासून बसना तुमी एक कायदो हाडटा त्या कायद्यान तुमी करपाक सोदता बोर्ड हाडल्या बोर्डान तुमी करपाक सोदता बोर्डान तुमचे मॅनेजमेंट आतां हांव आनीक सांगता तुमचो जो बोर्ड आसा आय नो एवरीथींग हू इज द मेंबर हू इज नॉट द मेंबर देर आर मेंबर्स whose property is there and he has a conflict of interest. So अशें कशें जावपाक शकता मी स्वताची प्रॉपर्टी डेव्हलप करता स्वताचे हें करपाक लागून बोर्ड मेंबरांची प्रॉपर्टी हें करता बोर्ड मेंबर खंयचे प्रोजेक्ट कन्सल्टन्सी आसा बोर्ड मेंबर प्रोजेक्ट ग्रांट करता सो दीस इज अ टोटल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इन पार्ट ऑफ टीसीपी डिपार्टमेंट आनी आमी प्रत्येक गोंयांत पळयता की ज्या तरेन पुर्चुगीजांनी आमचेर अत्याचार केलो बट आमचे जमनी ज्यो आसा त्यो जमनीक हात लावना जमनी काबार करूं ना आमचे रिसोर्सीस जे आसा ते रिसोर्सीस आतां यूज केले रिसोर्सीस ते भायर पावयताले आमच्या गोंयच्या भायर देशाच्या भायर जे रिसोर्सीस थंय पावयताले पूण तांकां खबर आसली हेजी जी हें आसा कितलें इम्पॉर्टन्स आसा कित्याक ह्या रिसोर्सीसार कितें कितें करपाक शकता आयज पांय गांवन 7 शिरांचे भेंडे रोयता 7 शिरांचे भेंडे इज नॉट ऑल ओवर वर्ल्ड तुका मेळपाचें ना इट इज GI टॅग आनी ते तुमकां खंयच मेळचें ना सो फाल्यां समज अशें जालें जाल्यार तांकां ते 7 शिरांचे भेंडे खावपाक मेळटना तो टेस्ट पळयल्यार तुमकां आनी खंयच मेळपाचो ना सो असले तरेचे जे एक आमचो दायज आसा हे दायज आमचो राखपाचो कर्तव्य आसा तुमचोय राखपाचो कर्तव्य आसा आनी तुमी म्हाका एक तुमकां सांगो अशें दिसता तुमकां कोणूय प्रेशर घालता कितें घालता
नाजाल्यार तुमी तांकां सांगपाक जाय की ही आपणाची फाल्यां तुमी ह्या चॅरीचेर आसा फाल्यां आसतली नासतली पण तें नांव तेंच्यांनी रावूंक दी बाकीचो कोण रावता ना तुजेर जायना तुमी सांगा की आपणाक जायना कोणाक कितें करता करून दी तुमी गव्हर्मेंट सर्वंट यू आर रिप्रेझेंटिंग पीपल यू हॅव टू अंडरस्टँड पिपल्स दिस म्हाका पळय म्हाका सगळें कळटा काल आमी केलें तुमी तांकां परमिशन दिली ग्रँड आयताची आतां तुमकां ग्रँड आयताची तुमी परमिशन दिली तांकां आनी तेजेर कन्स्ट्रक्शन रिटेनिंग वॉलाचेर तुमी तो वचून आजून पर्यंत पळोवंक ना नो बडी हॅज सीन इट हांवें पर्सनली वेट ओवर देर हांवें वचून पळयलें आनी पळयत जाल्यार तेंच्यांनी एनक्रोचमेंट केला दे हॅव कम इन द पब्लीक प्रॉपर्टी नो बडी सीन नॉट इवन DCP नॉट DCZ नॉट इवन टुरिझम सो हांवें जेन्ना इंटरव्यून जालो तेन्ना टुरिझम डिपार्टमेंट गेले ते काल DCZ मेलान DCP हांवें गेलो सो देन now there is a top of water because they have already enclosed almost around 6.5 meter area which enclosed केला so this is the reality what is happening तुम्ही ते ground reality पळयना entire department but I sincere request to you आता एकूच रिक्वेस्ट आसा आमी आतां तुमकां मेमोरेंडम दितात there is Palem village more than 500 signatures are there in Kurka village more than 400 signatures are there both the village this is just the village we have not gone to village panchayat the entire village panchayat this is just the village other than that individual complaints letters are there from all the villages individually ST being a ST representative we will submit to the ST commission as well so आमी सगळ्यांक हे करताले being president a tribal she is आदिवासी so आमी तांकां पासून हे सबमिट करताले because it is injustice on tribals आमचे जे ट्रायबल गांव आसा तेजेर बहुजन समाजाचे जितले लोक आसा जे सामान्य लोक आसूं भंडारी समाज आसूं आमचे कडेन ST आसूं खारवी समाज आसूं बाकीचे 19 जाती आसूं ह्या सगळ्या समाजांचे हे अन्याय आसा आनी तुमी असो अन्याय केलो जाल्यार कोण उगी रावपाचें आनी फुडें क्रांती जातली तुमी म्हणटा आसतले आयज तुमी हांगा आसा फाल्यां सरकार हांगा आसा हो सरकार फाल्यां आसतलो काय नासतलो पण हो गांव दवरपाक लागून आमी आमचे झूज हे जगतले सो तुमचे रिक्वेस्ट आसा की तुमी हे आमचे अंडरस्टँड जातली आनी तुमचो जो स्टँड आसा तो ऑन 24 हो स्टँड आमचे सायडीन ना की त्या बिल्डर जे कोण आसा तेंचे सायडीन ओके Do. Thank you. Bye. Good.